तुम्ही विश्वास दवरात, म्हजेर विश्वास दवरात, बाप सोपटेचेर विश्वास दवरात, या सरकाराचेर विश्वास दवरात। आम्ही एक पावल मारला, तुम्ही एक पावल मारपाची गरज असा, म्हाका खात्री असा। हांगा जायते जाण येतले, जायत्यो गजाली सांगताले, काल आसतले आयज ना। हांव कालचो पेपर वाचतालो, म्हणजे तो कोण तरी एकटो फॉरवर्ड वयता वयता तेवटेंतल्यान खंय तरी उठलो आनी खंय गेलो, खंय गेलो रे, टीएमसीन गेलो। तुमच्या हांगासर एकटो शिव घेवन घेवन नाचता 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 मदींच तो केन्ना ती पानां हातींत घेत ते सांगून उजो, बरोबर आहा काय ना? हा, हांगा खूब जाण कोण टोपयो घालतलो, कोण आनी कितें करतलो, जायत्यो गजाली जायते जाण करपाचे आसा। हांगा विश्वास दवरात भारतीय जनता पार्टीचेर। सत्याची गेली 5 वर्सां सत्याची, सातत्याची, विकासाची हे सरकार करीत आसा, आनी फुडली 5 वर्सां समृद्धीची। आमी सातत्याच सांगता, सत्याची, सातत्याची आनी विकासाची, आनी फुडली 5 वर्सां हे गोयची समृद्धी कशा पद्दतीन जाता ते पळयात। आमकां चिंता आमची ना। हांव जेन्ना मुख्यमंत्री म्हणून त्या खुर्चेर बसता तेन्ना म्हाका चिंता आसा म्हाज्या त्या पार्श्यांतल्या गांवांतल्या एखाद्या भयणीची आसतली किंवां काणकोणच्या खोला गांवांत तें उदक मेळटा काय ना, ताजी चिंता म्हाका आसा। आमकां ह्याच खातीर तर आमी पुराय पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वेगवेगळ्यो गजाली आमी सातत्यात करीत आसा।